सॉल्ट पॅन जवळपास म्हाका दिसता 50 लोकांक 1 लाख रुपया दिवपाचें काम. हांवें 1 लाख रुपया फक्त कित्याक म्हणटा, गेली कितलींशींच वर्सां ते बाबडे सॉल्ट पॅन सांबाळटा. म्हणजे जेन्ना मिठागराचेर टॅक्स लागलो, मिठाचेर टॅक्स लागलो, गोंयांतल्यान मीठ भायर वयतालें तेजेर सुद्दां टॅक्स लागलेलो. म्हणजे तांकां आपलें मीठ विकतले जाल्यार तें मीठ विकून पयशे सरकाराक दिवचे पडटाले. ताज्या उपरांत स्वतंत्र जालें. बट म्हाका दिसना मिठागारांक सरकारान केन्ना डायरेक्ट खंयसर पयशे दिले आसतले अशें. म्हाका भाग्यवान समजता की मिठागारां प्रिजर्व करपाची म्हणजे आमी एक संकल्पना प्रदीप सर मुकादम आनी बायोडायवर्सिटी हेंच्यांनी मांडले. म्हणून आज 50 मिठागार आज स्टेजीर आयले आनी सगळ्या जाणांक 1 लाख रुपया आमी केलो. म्हणजे डॉक्टर केरकर फुडें बसल्या. शी हॅज डन द गूड वर्क इन द मिठागार. खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हेंय तेंच्यांनी केलां आनी हें काम फुडें व्हरपा खातीर सरकाराचो तेंको हो सदोदीत आसतलो. आनी आमीच ह्या सगळ्या मिठागारांक हांवें तर तांकां म्हटलां की मिठागारां तुमी कायमची सांबाळून दवरात. दर वर्सा 1 लाख रुपया कित्याक ताज्या पेक्षा चड पयशे दिवपाची आमची तयारी आसा. कारण मिठागारां आमकां प्रिजर्व करून दिवपाक जाय. हें सॉल्ट आमकां परत मेळचें ना जाल्यार आमकां क्रश करून हाडलेलें आमी आयोडिनाच्या नांवाचेर सगळें भायलेंच सॉल्ट खावपाक सुरवात केली. हें बंद केलें. बट गोंयकारां खातीर हें सॉल्ट फीट आशिल्लें खावपा खातीरय बी. पण आजुनूय बी प्युरिफायड करून खूब मोठ्या प्रमाणांत तें सॉल्ट हें येवपा लागलां. बट ही मिठागारां सांबाळून तुमी इतके तेंप दवरली, फुडेंय दवरतली आनी इन फ्युचर म्हणजे ही मिठागारां पळोवपा खातीर सुद्दां लोक खूब मोठ्या प्रमाणांत हांगासर येतले हाजी म्हाका खात्री आसा.